देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयचे पयले वासाप आनी शुभ वार्ता नियाळ केल्यार दोन वाटो दिसोन येतात. एक वाट मरणाक व्हरून पावयता आनी एक वाट जावन आसा जिविताची. मरणाची वाट आमकां सासणाच्या नासाक आपूण व्हरता, पूण जिविताची वाट सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरता. ही जिविताची वाट जावन आसा जेजू क्रिस्त. ह्या वाटेन चलतलो सर्गींच्या राजाक सुरक्षेतेन पावतलो, समाधानान जियोंक शकतलो. आज आमकां आमी विचारया, हांव खंयच्या वाटेन वचोन आसा, मरणाच्या की जिविताच्या? खंयची वाट हांवें धरल्या, मरणाची की जिविताची? जर तर मरणाची वाट धरल्या जाल्यार ताचो सांबाळ जावन आसा सासना सोनास एमकोंड मात्र. जर तर आमी जिविताची वाट धरल्या जाल्यार कशें जेजून आपल्या बापाची खुशी केली, तशेंच मुजी खुशी न्हय बगार ताची खुशी आमच्या जिवितांत आमी करूंक शकता. जेजूचो पाटलाव करचे म्हळ्यार केवल मागणें करचें न्हय, सर्व आमची आशा आमचेंच म्हणलें, या हांवें केलां, हांवें म्हणली कितें आसा हें सगळें त्याग करीचें. जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार जेजूक तुवें पयलें स्विकार करचें आनी कितें तुवें स्विकार केलां ती शुभ वार्ता हेरांक दिवचें जावन आसा. हेरांक दिवचें जावन आसा. ही सताची शुभ वार्ता, जिविताची शुभ वार्ता तुज्या कुटुंबांत, तुज्या शेजारा सगळ्यांक तुका तुवें दिवची जावन आसा. आनी त्या वेळार तुका जायतली रिजेक्शन येतात, निंदा येतात, अवमान येतात, ग्रेस्त काही सांडिचें पडटा, तुवें काम सोडिचें पडटा, तुवें दुबळो जायचें पडटा. दुबळो जाताना खंडीत ह्या संवसारांत तुका स्थानमान आसना. तुवें हें मोगान सगळें स्विकार करचें पडटा. मे बी जैलाक वचाचें पडात, अवमान भोगचे पडात, आनी हें सगळें तुवें मोगान स्विकार करता जाल्यार म्हळ्यार जेजूचो कुरीस जावन आसा मोगान स्विकार करचें म्हळ्यार. तो मात्र जेजूचो खरो फाटलावदार. उरलेले पुराय डाम्मी. जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता, म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता पासत आपलो जीव वगडायता, तो आपलो निजायकी जीव वाटयता, म्हळ्यार सासणाच्या जिविताक तो व्हरून पावयता ताचो जीव. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता, आज आमी सक्कड बियान बसल्या, जेजूचो मोग कोणायकी दिवंक जायना. खरी शुभ वार्ता जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून आमकां परगट करूं जायना. म्हळ्यार कित्याक जायना म्हळ्यार आमकां बें दिसता, कोणी आमकां मारीत, कोण आमकां दोनी खालें सांगतीत, कोण अवमान सोंसूंक नाका, दुबळो जावंक नाका. आमकां स्थानमान मस्तू गरजेचें जावन आसा. जो कोण आपलो जीव निजायकी वाचोवंक सोदता, तो आपलो जीव निजायकी वगडयता. मनशान आपलो जीव म्हळ्यार जेजू कुत्तू वगडावन वा आपणाचो नाश करण म्हळ्यार एमकोणाच्या त्या वाटेक जर तर तूं वेताय जाल्यार सगळो संवसारच जोडलो म्हूण धरया. सगळें सगळें संवसारच जोडलो म्हूण धरया, तर तातूंत कितें फायदो? मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयची शुभ वार्ता जेजू क्लियरली ताशी सांगता, मातब्यारांनी अधिकाऱ्यांनी म्हाका कालें करूंक आसा, म्हाका मारतले ते, म्हाका जेरबदांनी मारतले, हांवें कुरीस वोवंक आसा, हांवें कुरीस व्हरूंक आसा आनी हांवें मरोवंक आसा, पुरसार मरोवंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा हांव उरतलो. म्हळ्यार जेजू सगळें जाणा आसलो बापाची खुशी करचेंच म्हजें काम. तिसऱ्या दिसा हांव पुना जिवान जातलो म्हूण ताका गोत्ता आसलें. आनी तो मोगान ते स्विकार करता बापाची खुशी. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जेजूच्या वाटेन वसाचें जाल्यार ती वाट हांवें जाणा जायची. जेजूच्या वाटेन वसाचें जाल्यार ती वाट हांवें जाणा जायची. ती खंयची वाट? आनी ती वाट जावन आसा खरी शुभ वार्ता, सताची शुभ वार्ता. खऱ्या शुभ वार्ते फाटल्यान हांव धांवतांगी ह्या संवसाराच्या आशिर्वादा खातीर हांव हांगा थंय धांवून आसा. आज जायतले आमी क्रिस्ताचे म्हणून आमी सांगचें, आमी संवसाराच्या आशिर्वादा खातीर आमी थंय हांगा धांवता. आनी ही संवसाराची आशिर्वादां कितें करतात गे म्हळ्यार आमकां नासाच्या वाटेन व्हरून वेतात. पयलें हांवें तें बंद करीचें. तें बंद करतना आमकां देवाची वाट कळटा. तुका जर तर जिवी जायचें जाल्यार ह्या खऱ्या शुभ वार्ते फाटल्यान धांव. खरी शुभ वार्ता जेजू मात्र जावन आसा खरी शुभ वार्ता.
जेजूक सोदून दाव जर तर तूं जेजूक सोदून देंवतना खंडीत जावन देव तुका ती वाट दाखयता. स्वताची वाट देव तुका दाखयता. आज हांगा तुमी खंयी मेळनात येल्यो वाट्यो खंयी नात, पुरो बंद केल्या सैतानान. पूण तूं जर आशेताय जाल्यार तुका ती आशा आसा जाल्यार देव ती वाट उक्तें करतलो. आमेन.